बोमगळासर पदवेदारा देवा बापा आमच्या धनी अब्राहमाच्या देवा तूं आदी आसुल्लो आतां आसाय. तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं एकलोच राजवडकी चलोवन आसाय. ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय. कुडीची मोतेची आत्म्याची दादोसकाय आमकां दिलाय. आमचो जीव कूड आत्म प्राण स्वास तुवें दिलाय. तो तुज्या अधीन आसा. ताचो पोस तूं करनासाय. ह्या पासून तुका अर्गां दिता. परत एक सगळो दीस तुका वळखल्या ह्या भावार्थी भुरग्यां सांगाता तुका महिमा दिवंक तुजी स्तुती करून तुजें उतर आयकून जिवीत जोडूंक तुवें आमकां बसयलाय. ह्या पासून ती तुका अर्गां दिता. ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयलात आमकां आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बोळान बगार बळवंत आत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून ही सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी आमची उरलेली जिणी तुज्या मानाक आनी महिमेक ती समर्पीत जाली जावंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. जेजू क्रिस्त ते भोव मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो सकाळीं वेगी वेगी उठून कुडले सगळीं कामां कर तयार जावन धांवन तुमी आयल्यात वय मू कित्याक भावा भयणीनो ल्हाना व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया. भासून येया नासून येया आयकूंक येया जेजू सोमिया. हासून येया नासून येया आयकूंक येया. हासून आयल्यात गी नासून आयल्यात गी उडोवन आयल्यात गी ताच्या मोगान भरोवन आयल्यात गी. प्रेज द लॉर्ड. पूण मोगाळ भावा भयण्यानो आमी जाणाव जेजू क्रिस्तांनी सुवार्ता प्रगट केल्ली 2000 वर्सां पयले वय मू. लोक अशेंच हांसोन धांवन उडोवन उडयो मारून येतलो आनी पांत्यार 4 वरां भितर कितें जातलें सगळो जागो फुल्ल. लोक हारीनी लोकांचो जमो धांवन येतलो. पूण सगळो लोक एकच मनोभावान येतलो गी. हर एका लोकांची चिंता एकच आसलें गी ना. 3 कॅटेगरीचो लोक जेजू क्रिस्ताक आयकूंक येतलो. कितले कॅटेगरी 3 कॅटेगरी. एक लोक पयली कॅटेगरी म्हळ्यार देवाच्या भिरांतीन खालतीन जावन जेजू कितें उलयता पळय तें आयकून आमचें मन बदलून जिणी बदलूंक तो लोक येतलो. पयली कॅटेगरी. आनी एक कॅटेगरीचो लोक आसलो ताजी परीक्षा करूंक येतले. कित्याक येतले तो देवा विशयांत उलयता गी आमच्या चक्रवर्ती विशयांत उलयता गी आमच्या धर्मा विशयांत उलयता गी म्हणून ताजी परीक्षा करूंक एक पंगडाचो लोक येतलो. आनी आनीक पंगडाचो लोक येतलो. तो कित्याक येतलो ताका शिरकोन घालूंक म्हणून येतलो. कित्याक येतलो ताका शिरकोन घाली जे तो आमच्या धर्मा विरोध उलयला तिरव्या विरोध उलयता ह्या आमच्या कानुना विरोध उलयता चक्रवर्ती विरोध उलयता तें धर्न ताका शिरकोन घालूंक म्हणून येतलो. हर एक लोक एकच मनोभावान येनातलो. आज आमी आसा तुमकां तुमी सवाल करा कसल्या मनोभावान तूं आज आयलाय. ताजे उतर आयकून खालतेपणान मन बदलून जिणी बदलूंक आयलाय गी ह्या ताजी परीक्षा करूंक आयलाय गी ह्या सगळें तुकाच कळीत आसा म्हणल्या बरी ताका शिरकोन घालूंक आयलाय गी. म्हणून आज आमी कोणाची परीक्षा करीची आमकांच आमचीच आमी परीक्षा करीची. मोगाळ भावा भयणीनो देव आदी मागा पूर्वजातान उलोवनूच आसा वय मू. उलोवनूच आयला वय गी न्ही मुखार तो उलोवनूच आसा वय मू. पूण सगळ्यांकी देवान उलयल्लें आयकना. बेजार पावो नाकात. हांगा तुमी आतां आयल्यात मू सगळ्यांकी देवान उलयल्लें आयकना. कोणें ताजेर भरवसो दवरला आनी कोण ताचो मोग करता तांकां मात्र आयकता. आयिल्ल्या सगळ्यांकी देवाचो ताळो आयकना. देव उलोवनूच आसा. कोणाक आयकता सांगा. कोणें ताजेर भरवसो दवरला भरवसो दवरून तूं आयलाय जाल्यार ताज्या मोगान तूं आयलाय जाल्यार आज तो उलयतना तुका सगळो दीस तुका आयकतलें. आतां देवान उलोवचें आयकोवचेचो अर्थ कितें. देवान उलयतना तुका आयकलां जाल्यार देव कितें सांगता त्या प्रमाणे तूं जियेताय वय मू. देवान उलयल्लें तुका आयकोना जाल्यार तूं आनीक तुज्या कुशेनच जियेताय. तुजें मन बदलाना. तुमी थोड्या वर्सां पयलें पळयल्यार आतां पुरो मोबायल आयल्या उपरांत सगळें गेलां. कॉयन बॉक्स आसलो तुमी जाणात गे. 1 रुपयाचें कॉयन घाल्यार आमकां तें उलोवंक जातलें. 1 रुपया म्हळ्यार 100 पयशे कंप्लीट आसूंक जाय. तुमी 99 पयशांचे कॉयन घाल्यार आयकतलें गी. आमी उलयते रावता पूण मुखल्याचो ताळो तुका आयकता गी आयकना. 100 पयशे म्हळ्यार कंप्लीट 100 पयशे तुवें घाल्यार मात्र मुखल्याचो ताळो तुका आयकतलो. आमी देवाचें उतर आयकूंक येता न्हय तशेंच 100% तुजो कंप्लीट भरवसो देवाचेर आसा तर मात्र तुका ताजो ताळो आयकता. नाजाल्यार तूं खाली उलयताय आनी फाटीं चलताय. तातूंत कांय आमकां फायदो जायना.
कशें तें कॉयन 8 आण्याचें कॉयन गेल्यार आयकतलें गी 4 आण्याचें कॉयन ना कंप्लीट 100 पयशे आसूंक जाय आसले तुजो आनी म्हजो बरवसो देवा ते संपूर्ण आसतना तो कितें उलयता आमकां आयकता मोगाळ भावा भयण्यानो आमी कशें आयकाची गी म्हणल्यार ते कन्नडांत एक ल्हानशें उतार आसा कत्ते मेयदल्ली मत्ते मेविल्ला म्हणटात कत्ते मेयदल्ली मत्ते मेविल्ला खंयसर तूं गडवाक बांदताय पळय थंय उपरांत तुवें कोणायकी बांदूंक जायना खंय तें तशें कोप्पून काडटा करपून काडटा कांय उरना थंय उपरांत तुवें गायेक या काल्याक हेका रेड्याक या बोकडेक लयत बांदल्यार थंय कांय ना कत्ते मेयदल्ली मत्ते मेविल्ला म्हणटात तुवें अशें आयकाचें की एकच एक उतार सोडूंक नजो एकच एक जाणवाय सोडूंक नजो एकच एक ताजें बरेंपण आसा पळय आमी कितें करूंक नजो तें त्या प्रमाणे आयकाचें मोगाळ भावा भयण्यानो आनी तितलें आयकतना आमकां बरेंपण आसा गी ना त्या रितीन आयकतना बरेंपण आसा गी ना खंडीत आसा मोगाळ भावा भयण्यानो बरेंपण आसा देखून कन्नडांत आनी एक उतार सांगतात ಹಸಿದ ಹೊಟ್ಟೆಯು ಜ್ಞಾನಿಯಾಗಿಸುತ್ತದೆ ಆದರೆ ತುಂಬಿದ ಹೊಟ್ಟೆಯು ಸೋಮಾರಿಯಾಗಿಸುತ್ತದೆ म्हणतात हसिदा ಹೊಟ್ಟೆ म्हळ्यार समजता मू तुका आयकोनची भूक लागला तान लागला ती घेवन तूं आयलाय जाल्यार तुका जाणवाय मेळटली समजणी मेळटली मात्र न्ही तुका उलोवचें देणय देव मुखार दितलो आयकलो मनीस केन्नाय वोगे रावना ताका मागीर उलयची हेरांक सांगाची पूण ತುಂಬಿದ ಹೊಟ್ಟೆ ಸೋಮಾರಿಯಾಗಿಸುತ್ತದೆ म्हणतात म्हळ्यार येतानांचो पोट भरोन आयलाय म्हाका सगळें कळीत आसा हांव सगळें जाणा वो आतां कितें उलयतलो ती कितें आतां म्हाका सांगतली म्हण तसो बसलाय जाल्यार तुका कांयच मेळचें ना देखून हांवें 3 कॅटेगरीचो लोक हांवें पयलेंच मुखार दवरलें कल्तो जावन सोमी कितें आयकात सांगता तें आयकून जिणी बदलूंक ह्या कॅटेगरींत आमी आसांव जाल्यार मात्र आयचो दीस तुजो आनी म्हजो सुपळ जातलो ना जाल्यार आमी हांगा येवनी सुपळ जायनातल्या बरीं आसतलें तशें करूंक जाय की तुमकां इस्काल आसात न्ही गे आमच्या गांवांत आसात की नात तुमच्या गांवांत आसात खाली आमच्या गांवांत आसात की तुमच्या गांवांत इस्काल कोणाचें एडमिशन करयता भुरग्यांचें वय मू कसल्या भुरग्यांचें बुद्दवंतांचें गी अनपड भुरगीं मूर्ख भुरगीं तांकां कांय बूद ना तसल्या वेळार तें इस्काल तांकां एडमिशन करयता एडमिशन जाल्या उपरांत तांकां बरें शिकयता समजणी दिता न्ही गे बूद शिकयता उपरांत ग्रॅज्युएशन कर तांकां कितें करता भायर घालता भायर गेल्या उपरांत तांचें काम बिजनेस कुटाम रटावळी सगळें सुरू करतात वय मू तेच प्रमाणे तुका आनी म्हाका ह्या संवसारांत हांव देवान हांगा आपोवन हाडलां कशें एक अनपड भुरगीं येतात मूर्ख भुरगीं येतात बूद नासलेलीं भुरगीं कशीं येतात की तशें देवान आज तुका आनी म्हाका आपोवन हाडलां तो आमकां बूद दितलो जाणवाय दितलो बरें आत्मीक ग्रॅज्युएशन करना आमकां कितें करता तो मागीर भायर व्हरतना आमचीं कामां देवाक मानवतात मोगाळ भावा भयण्यानो देवाक मानवतात मेसवतात मात्र न्ही देव जावं पुरो आमी आतां थोडी भिरांत घेवन लज घेवन आयल्या जावं पुरो पूण देव आमकां अशेंच वचोंक सोडता की ना तो आमकां धैर्यान भरता भलायकेन भरता शांती समाधान दिता संतोष दिता पूण मोरये बरी तितलेंच आमी खालतें जावन कोणाच्या पांयां बसून आयकाची मोरयेचो परमनंट एड्रेस कितें तुमी जाणात की तिजो परमनंट एड्रेस जेजूच्या पांयांताळ कसलो ती खंय बसताली जेजूच्या पांयां सकला तिजो परमनंट एड्रेस मोरी खंयची खंय म्हळ्यार ती जेजूच्या पांयांताळा तिजो एड्रेस मोगाळ भावा भयण्यानो तुजो आनी म्हजो परमनंट एड्रेस वो जायची खंय जेजूचे पांयांतळ ताज्या पांयां आसतना बसून आमी आयकाची त्या दळा मात्र आमी धैर्यादीक जाता कित्याक ह्या संवसारांत कोणी जैत व्हेलो ना तो एकलो मात्र जैत व्हेल्लो कोण तो सोमी जेजू क्रिस्त एकलो मात्र जैत व्हेला आनी कोणेय जैत व्हरूं ना जैते राय आयिल्ले ग्रेस्त मनीस आयिल्ले पदवेदार आयिल्ले कोणें जैत व्हेला गी केमनी बरयलां गी बायबलांत तो एकलो मात्र जैत व्हेल्लो मोगाळ भावा भयणीनो ताजे सांगात आमी आसतना आमी धैर्यादीक जाता कशीं जाता धैर्यादीक जाता गेल्या त्या हप्त्यांत ती फादर जेरीन त्या स्वामीचो एक धाकलो दिल्लो आमकां वय मू एक स्वामीजीचो कितें म्हणले स्वामीजी आणखी केसरी वस्त्रूच घाला वय मू आनी तो धैर्यान म्हणटा आमी केसरी घालता आमी बीजेपीचोच आमी बीजेपी पार्टीचोच पण खंयची बीजेपी भारतीय जीजस पार्टी ते बीजेपी न्हय पळय कसलें धैर्य पळया तूं आनी हांव आमी धैर्यादीक जातना मात्र मोगाळ भावा भयण्यानो अशें जेजूक उक्त्यान साक्ष दिवंक शकता कसली साक्ष भियोन भियोन लिपोन लिपोन येवचें न्हय उक्त्यान जेजूचो स्वामी तोच म्हजो सोडवणदार ताणें म्हाका सुटयलां म्हणजे उक्त्यान साक्ष आमी जाता उक्त्यान साक्षीदार आमी देवाचे जाता आतां आमी कुडी रितीन पोरां नितळ जावन आयल्या वय मू वय की न्हय सकाळीं उठल्या न्हाल्या धुल्या नितळ जावन आमी आयल्या वय मू आमकां कोण कूड कोण नितळ करता
साबू या शॅम्पू धरा. आता साबू घरांत हाडून दवरलाय, या साबू शॉपांत आसा, या साबू कंपनींत आसा. आमी नितळ जाता हुंगी कंपनींत हांव शॉपांत आयलो, शॉपांत हांव तुवें घरा हाडून दवरलाय साबू, तूं नितळ जाताय की? नितळ जाय जाल्यार कितें गरजी? तो साबू काडून बरें घासून पुसून सुंबोळ घेवन घासून मागीर आमी नितळ जाता वय. खाली साबू हाडून दवरल्या तक्षण आमी नितळ जाता हुंगी. त्याच प्रमाणे हें देवाचें उतर पवित्र बायबल तुज्या आनी म्हज्या घरांत व्हरून दवरिल्ल्या तक्षण आमी आत्मीक जिवीत जोडता हुंगी. कितें गरजे? तो उक्तें गरजे, वाचीजे, आयकाजे, जाणा जायजे. त्या वेळा मात्र आत्मादा शुद्धीकरणान जाता. ह्या शुद्धीकरण आत्मादा शुद्धीकरणान जाता. आमचे कार पाड जाल्यार आमी गॅरेजीक व्हरता वय मू. आमची भलायकी पाड जाल्यार आमी डॉक्टर लागीं वता वय मू. पूण आत्मो शेळयला त्या वेळा आमी जेजू क्रिस्ता थंय येता. परत जेजू क्रिस्त ताचें उतर दिवन आमचो आत्मो कितें करता? नितळ करता, शुद्ध करता, पवित्र करता. ताच्या आराधनाक परत तो योग्य करता. मगळ भावा भयण्यानो, आज आमी आयकुया थोडो वेळ देवाचे उतर. जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक कित्याक आयलो गी म्हणून? कित्याक आयलो जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत? कित्याक आयलो? न्ही जायतें आसा वय बायबलांत बरयलां. सुवार्ता प्रगट करूंक आयलो, देवसाराची कामां नाश करूंक आयलो, आमकां सोडूंक तो आयलो, आमकां जिवीत दिवंक आयलो, बापा सरच्यान व्हरूंक आयलो. जायतें आसा वय मू. आमी आयकुया जेजू क्रिस्त कित्याक ह्या संवसारांत आयलो आनी आयिल्ल्या वरवीं आमकां कितें फायदो केला, कशें आमकां ताणें जोड दिला म्हणून. आमी आयकुया रोमाकारांक बरयलें पत्र वस्वर 2:9-11 वाचबें पयलें. रोमन चॅप्टर 2 वर्स 9 to 11 आमी पयलें आयकुया. वायट आदरतल्या हर एक मनशान कश्ट आनी कळवळे बगूंक आसतले. पयलें जुदेवान, पूण जुदेव न्हय आसलेल्यांनी ते बगी जाय. तशेंच बरें आदरतल्या प्रती एकल्यान महिमा, मान आनी शांती मेळटली. पयलें जुदेवाक, पूण जुदेव न्हय आसल्याकी. कित्याक देव कसलोच पक्षपात करिना. आतां नवी वळ परत्यान वाच. वायट आदरतल्या हर एक मनशान कश्ट आनी कळवळे बगूंक आसतले. पळया दोनी आमच्या मुखार दवरला वय मू. वायट आदरतल्या कितें आसा? कश्ट आनी कळवळे आसात. बरें आदरतल्या कितें आसा? कितें आसा? मुखली वळ वाचपा. बरें आदरतल्या कितें आसा? बरें आदरतल्या प्रती एकल्याक महिमा, मान आनी शांती मेळटली. आतां आमचे लागीं आसा विंचोड वय मू. महिमा, मान आनी शांती जायची की कश्ट आनी वळवळे जायची? पळया न्ही की देवान विंचोड तुज्या आनी म्हज्या मुखार दवरला. देव तुका नेमका प्रेशर घालिना, जबरदस्ती करिना वय मू. म्हजे सांगात रावा, बरें आदारा, मान, महिमा, शांती जोडून घेया. संवसाराचे गुलाम जाया, वसा, कश्ट आनी वळवळे बघा कितें जाय की म्हूण देव विचारता. पळया मान, महिमा आनी शांती ही देवाची ग्रेस्तकाय जावन आसा. कोणाची ग्रेस्तकाय? तूं ताका विश्वास रावतना ती तुजी आनी म्हजी ग्रेस्तकाय जाता. मान, महिमा आनी शांती आमची ग्रेस्तकाय जाता. मोगाळ भावा भयण्यानो, आमकां जाय की नाका? पळया कश्ट आनी वळवळे ते आमकां न्हय, ते देवाच्या भुरग्यांक न्हय, ते संवसारी लोकांक, देवाची वळख नासलेल्या लोकांक ते दवरलात. तुका आनी म्हाका न्हय. पूण आमी देवाची भुरगीं जावनी ते कश्ट आनी वळवळे आमचे करून घेतलात जाल्यार आमी बऱ्या आदारान त्या देवा संगाता नांव म्हणचे आमीच दाखयता गे ना, आमी दाखयता. तुमी जाणात नवी वळ परत्यान वाच बे. नवी वळ परत्यान वाच. वायट आदरतल्या हर एक मनशाक कश्ट आनी कळवळे बगूंक आसतले. कोणाक आसात ते? पयलें जुदेवान, पूण जुदेव न्हय आसल्यांनी ते बगीचे पडटले. आतां पळया तुमी जायत्या फावटी आयकलां देव एकच फावटी मनशाक शिक्षा लायता गी ना. तूं कसलेंय वायट कर, कसलेंय महापाताक कर, देव एकच फावटी तुका आनी म्हाका शिक्षा लायना. कित्याक सगळ्या बायबलांत तुमी वाचलां जाल्यार देव रागार जावंक सवकास, शिक्षा दिवंक सवकास, तो मोगान भरला म्हणटा. देव 7 रितीन तुज्या लागीं म्हज्या लागीं उलयता. खंय पयलें कितल्या रितीन? 7 रितीन तो उलयता, 7 रितीन तो समजयता, 7 रितीन तो तुका आनी म्हाका मन बदलूंक प्रयत्न करता. ताच्या उपरांत ताणें शिक्षा दिवची. 7 रितीन म्हळ्यार पयलें देव खुद्द स्वता उलयता. देव खुद्द स्वता उलयता. उपरांत तो आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर उलयता. तिसरें तो देव दुता मुखांतर उलयता. चवथें सेवक आनी सेवका मुखांतर, दासा दासियेरो म्हणटा तांचे मुखांतर तो उलयता. पंचवें तो दर्शनांनी उलयता. अब्राहमाक ह्या सामुएल प्रवादक ताणें कितें दिलां? दर्शनां दिल्यां, दर्शना मुखांतर उलयता. 6वें तो स्वप्नांनी उलयता. जुजे लागीं या सलमावराया लागीं तो कसो उलयला? स्वप्नांनी उलयला.
सातवें तो ताज्या उतरां मुखांतर उलयता. 7 रितीन तो तुज्या लागीं म्हज्या लागीं उलयता मोगाळ भाव भयणीनो, शिक्षा दिवच्या पयलें. 1-2 रितीन न्हय. आतां ह्या 7 रिती पैकी एक ना एक रितीन आमकां मेळ्ळा की मेळोना? मेळ्ळा की मेळोना सांगा? दर्शना मुखांतर न्हय जाल्यार पुता मुखांतर, पुता मुखांतर न्हय जाल्यार सेवका मुखांतर, सेवका मुखांतर न्हय जाल्यार उतरां मुखांतर, उतरां मुखांतर न्हय जाल्यार देव खुद्दा मुखांतर उलयला की उलोवना? देखून ताणें उलयल्लें आयकून ताजे सांगता जीवन बरें आदारतना आमकां कश्ट भोगूंक नात, वळवळे भोगूंक नात मोगाळ भाव भयणीनो. आज पळया, बायबल आसा, मोबायल आसा वय मू? कितें आसा? बायबल आसा, मोबायल आसा. आमचो हात चडीत केदाळ खंयच्याक वेता? पळय बायबला कोण न्ही म्हणून आमचो चड हात खंय वेता दिसाक? मोबायलाकच वेता. मोबायल वस्तू वैरी शत्रू मित्र पुरा मोबायलच आज मनशाक. मोलादीक वस्त या वैरी मित्र शत्रू पुरा मोबायलच जाला. सगळे मोबायलच. हाज्या पयलीं हांवें एक पुटी सांगिल्लें, मोबायल आसा, बायबल आसा. मोबायल कितें म्हणटा, बायबल कितें म्हणटा गी म्हणून. बायबल कितें म्हणटा? तले तग्गिसी नन्नನ್ನು ಓದು ನಿನ್ನನ್ನು ತಲೆ ಎತ್ತುವಂತೆ ಮಾಡುವೆನು म्हणटा. कोण? बायबल. मोबायल कितें म्हणटा? तले तग्गिसी नन्नನ್ನು ನೋಡು ನಿನ್ನನ್ನು ತಲೆ ಎತ್ತದಂತೆ ಮಾಡುವೆನು ಎಂದೆಂದಿಗೂ म्हणून. खंयचें जाय तुमकां? तुमी आजकालच्या तरणाट्यांक पळयलां गी, ह्या तरणाट्या चेडवा भुरग्यांक पळया, चेड्या भुरग्यांक पळया, बायकार ह्या स्कुटीर वेतात वय मू, मोबायल हांगा दवरतात हळे अशें, हांगा दवरून गोमटी न्ही गे अशें करूनच वयतात. 10 वर्सां उपरांत ह्या तरणाट्याचें काजार केल्यार तांकां भुरगीं जल्मची अशीच जल्मातली मागीर. गोमटी वांकडी अशें ताचे प्रभाव पडटा. तुमी पळया, हांवें पळोवचें एक तरणाट्यांक गोमटी अशीच इशीन पडो या इशीन पडो. मोबायल एक पुटी हांवें भुरग्याक सांगलें की अळे रे सकाळीं उठून खाली पोट भरचें न्ही, नश्टो करचो न्ही, इडले पळोवचें न्ही, इलो बायबल वाच रे म्हणून. न्हिदेंतलो उठला मात्र आवयक म्हणटा की मम्मी बायबल पळयतना उशा बरी दिसता, इतलो दाट कोणें वाचचो? कसो दिसता बायबल? उशा बरी म्हळ्यार निश्चित प्लॅन तेजे, आनी निश्चंत प्लॅन. ते बायबल पळयतना उशांतान भायर आयला मात्र उशे सोडून परत्यान ताका बायबल कितें दिसता? उशंत दिसता. निश्चंत प्लॅन करतात. पूण हांगा मोगाळ भावा भयणीनो पळया, सांगूंक गेल्यार आमकां देवान रचलां वय मू, रचलां की रचोना? आवयच्या गर्भांत आमकां दवरिल्लें वय मू. 9 म्हयन्या भितर तुज्यान म्हणजे कंप्लीट रचन जालां की जावना? कंप्लीट रचलां. दोळे, कान, तोंड, हात, पांय सगळें दिवन कंप्लीट 9 म्हयन्या भितर देवान तुका म्हाका कंप्लीट रचन केलां. पूण 90 वर्सां 90 वर्सां आमी ह्या संवसारांत जियेल्यार ह्या दोळ्यान कितें पळयचें, कानान कितें आयकाचें, तोंडान कितें उलयचें, हातान कितें आपडेचें, पांय खंयसर वचचें आमकां पावना समजून घेवंक. बेगिने तुमी चिंतून पळया आमकां देवान 2 पांय दिल्यात वय मू. आज हे पांय घेवन आमी जेजूक आयकूंक आयल्या वय मू. आमच्या बरी हेरांक देवान 2 पांय दिले, आज तेच पांय घेवन ते खंय गेले? बाराक वेतात. पळया देवान दिला, हात दिला, पांय दिला, दोळे दिला, कान दिला, तोंड दिला, कसो उपयोग करीचे म्हणजे आमकां कळीत ना. त्या खातीर आमकां कश्ट आनी वळवळे थोड्यांकी जिणयेचो वांटो जाला. पूण हें कशें उपयोग करचें कळीत आसल्यार कश्ट आनी वळवळे तुज्यान म्हज्या जिणयेचो वांटो जायना मोगाळ भावा भयण्यानो. तुमी मागणें करतात गी सकाळीं उठून, ह्या दनपारां, ह्या सांजेर कितें मागतात? म्हजें एक मागणें आसा. हांवें केदाळार सकाळीं उठून इल्लेशें मागणें कर, मागीर सोम्या कोंड खाली दवर म्हणचें हांवें. कितें खाली दवर? कोंड खाली आसूं दी म्हणचें हांवें. कोणीय तातूंत वेचो नाका म्हणून. आतां कोंड खाली आसा जाल्यार पयलें भितर थंय वचून वचो प्रयत्न कोणें करीचें? हांवें पयलें करीचें. खंय सगळें खाली वचून हांव थंय गेलो जाल्यार. तुमी मागतात गी कितें मागतात? एक धूव, आवयचें धूव हर एक दीस मागणें करतलें, रुमांत डोर बंद कर. आवयक म्हणटलें मम्मी हांव मागोंक वयता म्हणून. जायत एक दीस मागणें करतना आवयक आयकलें उपरांत आवयन म्हळें खंय, आवयन आयकलें मागणें कर भायर येतना कितें मागलें गो? अशें मागलें न्ही. हांवें आयकलें कितें मागलें म्हणून. म्हाका एक बुद्वंत नवरो दी म्हणून मागतलें. कितें मागतलें? बुद्वंत नवरो दिवन म्हणून मागतलें. आवयन आयकलें आनी आवयन म्हळें की अशें मागा नाकाय गो, अशें मागलां तुजें काजारच जावचें ना म्हणून. वय गी मम्मी कित्याक? कित्याक म्हळ्यार बुद्वंत केदाळा काजार जायनात.
तुम्ही चिंतून पळया. हां बुद्धवंत नवरो दी म्हणून केन्नाय म्हाका नाका बुद्धवंत केदाळारी काजार जायनात म्हणून हांवें सांगलें भुरग्याक. तेवण पसून पडचें काम आमी करूंक नजो. हांगा कश्ट आनी वळवळे घेवंक तुमी हांगा आयल्यात की ना. मान आनी महिमा आनी शांती घेवंक आमी हांगा वयमो. प्रेज द लॉर्ड. मुखली वळवा आसा 10वी ओळ आमी आयकूया पळया. तशेंच बरें आदारतल्या प्रती एकल्याक महिमा मान आनी शांती मेळटली. कोणाक मेळटा ते? बरें आदारीचे मोगळ भावा भयण्यानो. बरें करीचे मोगळ बाबडीनो. बरें उलयचे, बरें आयकाचे, बरी जिणी जियेची, बऱ्या जाग्यार वसाची, बऱ्या सांगात आमी बरसाची. जायत्या पटी फादर जेरीन सांगलें तुमी आयकलां. बऱ्यांचो सांगात धरा, भावार्थ्यांचो सांगात धरा. कित्याक बऱ्या सांगाता वरवीं आमी बरें जाता. वायट सांगात्या वरवीं आमी कितें जाता? आमकां वायट जाता. दावीद राय कित्याक 40 वर्सां तो बरो जावन उरलो की म्हळ्यार पत्की खोटे अधर्मी ताज्या सांगाता बरसूंक ताणें दिवना. आसले ताज्या कालारी आसले पूण तांच्या मदें तो बरसोना वसोना. आमी तशें केल्यार बरी जाता की जायना. पूण आमी कितलें बरें केल्यार देवा तितलें बरें आमी जावंक जाता की. पूण जावचें प्रयत्न करूंक जाता की जायना. हर एक दीस इल्लें जावन आमी प्रयत्न करूंक जाता. आतां तुमी पळया नेकेत्रां आसा तुवें महाकासार. नेकेत्रां कितें चिंतात? सगळ्यां प्रास आमी बरीं. आमचे वरवींच राती परजल म्हूण तीं चिंतात. केदोळ पर्यंत तांचें चिंताप? चंद्री मेता पर्यंत मात्र. चंद्री मेतर मागीर आमचो प्रकाश आसा की आमचें बरेंपण आसा की. चंद्री मी तशें चिंता काय म्हज्या वरवीं रात उजवाडटा परजळटा. म्हज्या वरवीं लोक हांगा रातीच्या उजवाडांत आसा म्हणून. केदोळ पर्यंत? सूर्य येता पर्यंत मात्र. सूर्य येतर चंद्रिमाचो उजवाड दिसता की ना. आमी तशेंच आमी बरीं बरीं म्हूण चिंताव जाल्यार मोगाळ भावा भयणीनो बरेंपण म्हळ्यार कितें? आमच्या आत्म्याची बादशावी जोडला जाल्यार तें बरें. आमी बादशावी जोडला जाल्यार तें बरें. आनी हेर संवसारी रितीन आमी बरेंपण आदारून आसा आमी करून आसा. आमकां सांगाचें म्हण आसा की खावंक नातल्याक जेवंक दिता, ह्या वस्तू नातल्याक वस्तू दिता, घर नातल्याक आमी घर सगळें करून आसा. पूण पयलें बरेंपण कितें म्हळ्यार आमी देवाक वळखाचें आनी ताजें बरेंपण आमचें थंय येयचें. कोणाक आमी वळखाचें? ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मोगता कर. ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची. आमचे धर्म कितें म्हणटा जाणान की तुवें बरें केल्यार तुका बाचावी आसा म्हणटा. पूण जेजू क्रिस्त म्हणटा म्हाका वळखल्यार तुका बाचावी आसा म्हणून. देखून धर्म सांगता ती बाचावी न्हय. जेजू क्रिस्त सांगता ती खरी बाचावी. ताका वळखल्यार खंडीत तुका आनी म्हाका बाचावी आसा की ना? खंडीत आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. पूण जाल्यार थोड्यांक आमी पळयता न्ही की थोडीं खंती नासतात केदाळारी. बेजाराय नासतात केदाळारी. कित्याक खंत बेजाराय तुमकां? तुमी खंतीत आसात की बेजारांत आसात की दुखांत आसात की कित्याक? पळय 70 वर्साची गो बैल आसले की. कितल्या वर्साची? 70 वर्सां. एका दादल्याक 75 या बायलेक 70 धरा. ही केदाळारी हांसोन हांसोन आसची. कोण? बायल. हांसोन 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 उंच आसची केदाळारी. संतोशान आसची. आनी वो पळयल्यार मौनेश्वरा. मौना बसावा. हो खंय गेल्यार मौना बसावात मौनेश्वरात. ओगो एक तरणाट्या भुरग्यान विचारलें की आंटी तुमकां इतली फ्राय जाला, इतलीं वर्सां तुमी लग्नान सांगाता जियेल्यात, इतल्या व्हडल्या कुटाम आसा, तूं पळयल्या केदाळारी संतोशान उल्हासान आसताय. आनी वो हाका पळयल्यार मौनेश्वरा, मौना बसावा विग्रहा. केदाळारी वसोत तूं कांय उलयना आसना. कित्याक म्हणटाना त्या आंटीन म्हणलें खंय अळे हांवें केदाळारी मॅरेज एनिवर्सरी बर्थडे पार्टी किट्टी पार्टी गेट टुगेदर आनी घाली हें पुरो आसा पळय ताका हांवें मेळचें. मोरनाक माती घालूंक गो बोंड काडूंक गो म्हयने मीस वर्सां मीस पुरा कोणाक ताणें मेळचें. देखून हांव बरी जॉली आसा. आनी तो केदाळारी हे दादल्यांक तुमी पळया खंय जाल्यार अशेंच मौना बसावत. स्त्रियांकी पळया ती तशीं आसतात की खंय गेल्यार उलोवन 4 जाणांक आपोवन घेवन. तुमी रेतीर मंदिरांत बसतना पळया हांगा दादले येतात. एक कादल्यार मदल्या कादल्यार बसतात आनी 2 कादल्यार हात तिशीन दवरतात आनी कोणें बसोवन वचो म्हणून. हांगा एक हात दवरतात हांगा एक हात दवरतात. तुमी स्त्रियांकी पळया बसच्या पयल्यानच अरे यो गो हांगा बस, काय रे यो गो हांगा बस. आपण बसल्यार ओगो बसतात की सुरू जावन गेले. दोळे कान जीब पुरो थंय चालूच. कशें आसा? घरा कशें आहा? भुरगीं कशीं आहात? घोव कसो आसा? बरें आसा. काल राती घरा येवना न्ही गी? हां इका जापको जालें. हा तुका कशें गोत? काल तो घरा येवना म्हणून म्हजो येवना.
पळया तिच्या घरची खबर सांगली, हिच्या घरची खबर सांगली, हांगा शिकवणी चलोवनूच आसा, पुरो जावन आसा. ती खंय बसल्यार तांचे दोळे कान जीब चालूच आसता. देखून तुमी पळया लाकवा मारतना चड आवत बायलांक मारिना दादल्यांक मारता. लकवा मारची खंय दोळ्यांक नाकाक तोंडाक हांगाच मारची वय मू. हे लकवा येताना सांग विचारता काय अंकला लगे वयचे की आंटी लगे वयचे, आंटीचे दोळे कान नाक चालूच असतात, खंय मारचे ताणें. ओ मौनेश्वर गो बसला ते वचून मारले. देखून आमी बरें करीजे मोगाळ भाव भयणीनो, खंय गेल्यार आमी कितें करीजे, बरें करीजे, उलयजे, हांसाजे. आनी खंय बरें करूंक ना, वच्चा उकास वच्चो निमाणो जागो तुजा. हांगा जावन सीदा सरकार वयचे आमी, आनी खंय जागो ना. दुसरो जागो आसा की ना, हांगा जावन सीदा जिजू लागीं वयचे. कितलें बरें करूंक आसल्यार हांगाच वयचें. हांवें केदाळार ही सभा म्हणचें न्हय, हांगा जमत म्हणचें न्हय, हांगा म्हजें जिवीत आसा म्हणून हांवें येवचें. कितें आसा हांगा म्हजें जिवीत आसा म्हणून हांव येता मोगाळ भाव भयणीन. ही सभा न्हय, ही जमत न्हय म्हाका. हांगा जावन सीदा हांवें जिजू लागीं वयचें म्हणून. देखून आमी कितें करीजे, बरें करीजे म्हणटा. आतां सगळ्या परस बरें कितें, तूं हांगा देवाचें उतर आयकूंक आयलाय पळय, हाज्या परस बरें कांयच. जेजून सांगलें मोरी एक बरो वांटो तिणें विंचून काडला. आज हांव उलयतां पळय मोगाळ भाव भयणीनो, संवसारांत जायतीं व्हडलीं व्हडलीं कामां आसात वय मू. सायंटिस्ट आसात, विज्ञानी आसात, पुरो आसा. हाज्या परस व्हडलें काम ना खंयचें. हांगा उतर प्रगट करता पळय, या तूं एक देवाचें उतर आनेकल्याक दिताय पळय, एकल्याचो आत्मा बाचाव करताय पळय, ताज्या परस व्हडलें काम देवाच्या दृश्टीन खंयचें आसा जाल्यार तुमी सांगा. खंयचेंय ना. हेंच बरें काम. ते कन्नडांत एक बरी उतार आसा, ಮದುವೆಯ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಹೋಗಿ ಉಂಡು ಬರುವುದಕ್ಕಿಂತ ಸತ್ತ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಹೋಗಿ ಹತ್ತು ಬರುವುದು ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ಲೇಸು म्हणटात मोगाळ भावा भयण्यानो. एक मरणाच्या घरा वचून तुवें इले रडोवन येतना तुज्या आत्म्याक बरेपण आसा जाल्यार हांगा येवन त्या आत्मा म्हणल्यार देवाक तुवें आयकतना आत्म्याक कितलें बरेपण आसचें ना. आसा की ना. बरें कितें म्हणल्यार आमचें कितें संवसारांत अस्कत जिणी आसा पळय ती वळखून आमी देवा लागीं येवचें. ताज्या परस बरें काय म्हणून आसा की बाबा विजयानी व्हडलो उल्लेख केलो वय मू. गेल्या त्या हप्त्यांत फादर जेरीन आमकां देवाचें उतर दिल्लें वेचीक पुता विशयांत वय मू. तो पुतानी एक मेट काडटाना बापय 10 मेटां काडन कसोयन ताका पोटलून धरता, उमो दिता, स्वागत करता, बकरो मारता, मुदी हाडटा, मोचे हाडता, गम्मत करता, पार्टी करता वय मू. वय की न्हय. आनी ताणें म्हणलें न्ही की जेजू आज तुमचे खातीर बकरो मारतलो म्हणून. आमेन. आमी पार्टी येतना खंडीत बकरो आसा, पार्टी आसा, गम्मत आसा, दबाजो आसा मोगाळ भावा भयणीनो. हाज्या परस बरें कांय आसा की कांय बरें ना. तूं सोम्यान तें पार्टी आयलोय हें व्हडलें बरेंपण. हाज्या परस खंयचें बरेंपण ना. कित्याक देवाचें योजन कितें, जेजू क्रिस्ताक कित्याक धाडलो. गालातकारांक बरयलें पत्र 4:4 ऐका. देवाचें योजन कितें, जेजू क्रिस्ताक कित्याक ह्या संवसाराक धाडलो पळया. पूण नेमलेलो काळ भरती जातच देवान आपल्या पुताक धाडलो. कोणाक धाडलो? केदाळा धाडलो. ओडोली बाबा विजयानी ब्रदर विजयानी आमकां उल्लेख केलो न्ही. नखेत्रांचो एक काळ आसा, चंद्राचो एक काळ आसा, सुर्याचो एक काळ आसा वय मू. आनी देवाचो हर एक कामां तेज्या टायमार जातात वय मू. तेजी कामां देवाची कशीं जातात. गॉड्स टायम इज परफेक्ट टायम म्हणटात. त्या काळार एका काळार आब्रामाक धाडलो, एका काळाक मैजेक धाडलो, एका काळाक ताज्या पुताक धाडलो. हांगा आतां फादर जेरीक धाडला वय मू. तांच्या उपरांत ताणीच म्हणलां आनी कोणाक देव धाडटलो मुखल्या काळार. सांगलां काय सांगू ना. देवाची कामां त्या त्या काळार त्या त्या वेळार परफेक्ट कामां जातात. तुमी बायबल वाचला जाल्यार मालाकीतान मातेव कितल्या वर्सांचें गॅप आसा. सुमार एक 400 वर्सांचें गॅप आसा. 400 years. मालाकीतान मातेव देव कोणाय लागीं उलोवना, खंयच्या प्रवाद्याकी धाडूं ना, दर्शनी ना, स्वप्नाय ना, कांय ना, सगळें बंद आसलें. अचानक देवाचे योजनांचो वेळ आयलो, टायम आयलो आनी त्या उपरांत 400 वर्सां उपरांत देवान कोणाक धाडलो. ताज्या एकल्याच पुताक जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक धाडलो. देवाचें एक योजन आसलें. त्या योजन टायमार जायजे मोगाळ भावा भयणीनो. एक एक पाटी आमी पळया. हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां फादर सकाळीं रेतीरीक आयिल्लो. फादर रेतीर सगळीं 4 वरां आयकाली. फादर आतां घरा गेला, वीज आणखी येवना. सकाळीं रेतीरीक आयला, वीज ताका केदाळ जायची. हांगा काल मोगाळ, काल म्हणल्यार 100-200 वर्सां न्हय, लांबा येसो काळ. त्या काळा भितर तूं वचोंकी पुरो, सांगूंक जायना. आमकां आतांच जायची पुरा. पूण देवाची कामां टायम येतना. कितल्या फावटी तुमी आयकलां, वाचलां. देवा समोर देवाच्या बळवंत हाता घाल, तुमकांच तुमी खालती करा. फावो तो वेळच तो तुमकां वयर उबारतलो. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा. कित्याक तो तुमची वेळ आसा, टायम आसा. मोगाळ बाबा भयणीनो, एकच फावटी आमकां सगळें जाय म्हणल्यार जाता की जायना.
मागीर मुखली वळ कितें म्हणटा एक स्त्रियेतावन तो जल्मलो आं आणि नियमशास्त्र काल आसलेल्यांक आं सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धर्मदूत करचे खातीर नियमशास्त्र काल तो जल्मलो. हाज्या पयलीं फादर जेरी सांगला आमी नियमांत बांदून आसले आमकां कितें आसले नियम आसा. आतां जाल्यार ह्या धर्मांत एक नियम आसा वय मू करेजमाचे करेजम म्हणून. आतां ह्या नियमांत आमी आसा गी ना आमकां सुटका दिली पळय ताणें. तशें कितले नियम हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां. इस्रायल परजेन देवाळाक येतना बोकरो हाडूंक आसलो, पाडो हाडूंक आसलो, रेडो हाडूंक आसलो, पत्का बली, होम बली, अर्गां बली. आतां आमी भायर कारां दवरल्यात, स्कुटरां बायकां दवरल्यात वय मू. इस्रायल परजेच्या देवळांत कितें आसलें भायर बोकरे गोरवां उंटां हें आसलें भायर. आतां हे पूर आमकां नियम आसा गी बोकरो हाडीचे केळी गडे हाडीचे नाल्ल हाडीचे कांय म्हणी नियम आसा गी कोणें सुटका दिली आं पळया त्या खातीर तो आयिल्लो. आनी हाज्या पयलीं पाद्र्याबान सांगलां आमकां फादर जेरीन सांगलां देव जल्मायना देव मोरायना. जल्मात आनी मोरता जाल्यार तो म्हजो देव न्हय. पूण हांगा एका स्त्रिये उद्देशी तो जल्माला म्हणटा कित्याक म्हळ्यार देव मनीस जाला गी जावं ना. मनीस जातना तो जल्मालो आनी हो प्रवाद इजाया प्रवादांनी केला वय मू. एक बाळोक आमकां दिला, एक बाळ आमकां जल्माला, बाळोक आमकां दिला म्हणून. ह्या अंकवार मरयेन ताज्या कुशीन वावयलो म्हणटा बायबल. वावयलो गी वावो ना. देव मनीस जातना मनशा रुपार तो जल्मालो. मात न्ही मनशा बरी तो निमाणें मरणय पावलोय पावना. पूण देवाच्या सैमाक मरण ना, देवाच्या सैमाक जल्म ना. तो आरंभ, तो अल्फा, तो ओमेगा, ताका सुरवात ना अंत ना देवाक. पूण कारण कितें गी म्हणल्यार आमकां नियमांत सुटका दिवच्या खातीर तो आयलो. आज आमकां कांय नियम आसा गी बकऱ्या मांस खाय नाका, दुकरा मांस खाय नाका, कुंकडा मांस खाय नाका काय म्हणे तुमचे नियम आसा गी म्हजेर ना. म्हाका कोणें सोडयलां तें तूं जेजू सोडयता, जेजू सोडयता म्हाका न्ही तुका, तुका न्ही म्हाका जेजू सोडयता. मात्र न्ही आमी नियमां पाळणं नियमां पाळून लोकूच देवाच्या महिमेंतून भायर सरलो म्हणटा, देवाच्या राजांतून भायर सरलो म्हणटा. थंयच्यान परत्यान आमकां देवाच्या महिमेंत भितर सरच्या खातीर, भितर हाडच्या खातीर जेजू क्रिस्त आयलो म्हणटा. कित्याक आयलो जेजू क्रिस्त आमी देवाच्या महिमेंतून भायर पडिल्ल्या, भायर सरिल्ल्या, परत्यान त्या महिमेंत आमकां एक करीचे वय मू. त्या खातीर जेजू क्रिस्त आयलो म्हणटा. ऐका रोमाकारांक बरयलें पत्र वस्वर 3 ओळ 23 आनी 24 आमी आयकोवया. रोमन 3:23 आनी 24 वाच. कित्याक सकडी पाताक आदारलेले आनी देवाचे महिमेन वांटेले जावचे भाग होगडायलेले तसले. तरी पूण देवाच्या कुरपेच्या उधार देण्या वरवीं जेजू क्रिस्त मरिफात मेळटा ते सोडवणे उदेशी देवाचे नितीवनपण मनशाक लाभता. तुमी फिल्मां पळयल्यात गी ह्या पयलें पळयल्यात मू. आतां हिंदी फिल्मांत पळयल्यार गुंडा म्हणटले आसतात वय मू. हे गुंडा कितें करतात कोणाक म्हणे हिरोक या ताच्या पुताक बापायक किडनॅप करतात. किडनॅप केल्या उपरांत ते कितें करतात 25 लाख देगा तो मैं क्या करेगा छोडेगा, 20 लाख देगा तो मैं एक मॉल दिल्यार ते सोडतात. हांगा पळया तुका आनी म्हाका पत्कांतले सोडोवच्या खातीर जेजू क्रिस्तान एक मॉल दिला आनी तेंचं मॉल जावन आसा तें अमोल एक रगत मोगाळ भावा भयण्यानो. त्या रक्ता वरवीं ताणें तुका आनी म्हाका कितें केलें सुटका दिली, सोडयली. आनी तूं सोडोवंक एक कारण आसा. आतां ह्या पृथ्वेंतली पयलीं मनशां कोण आदाम आनी येव ती पत्कान पडली वय मू. पळया देवसार कितलो चालू पळया. त्या एदनाच्या बागांत देवान सांगलें सगळें तुमी खावेत मात्र एका रुखाचें फळ तुमी. पूण देवसारान कितें दाखयल्लें कितें देवान खावंक नजो म्हूण सांगलें तेंच देवसारान दाखयलें. आतां देव ताणी पाताक आदार देवाच्या महिमेंतली भायर पडली वय मू. पूण देव पळया परत तांकां देवाच्या महिमेंत घेवचें येवजन कित्याक घालता गी म्हळ्यार आदाम आनी येवेन पाताक केल्लें तांच्या स्वंत कुशेन गी न्हय तांकां फसयल्लें मोगाळ भाव भयण्यान. देव कित्याक काकुळट दाखयता म्हळ्यार तांकां फसयल्लें. देवसारान तांकां कितें केलें फसयलें. तांच्या स्वंत इराद्यान स्वंत बुद्धीन तांणी पाताक केल्लें न्हय देखून देवा मुखार तें पाताक तांच्या लॅक धरुना देवान. आतां आमी पळया चीत दिवन ऐका. आतां एक आमकां थोडें कळीत आसा आमी हें पळयल्यार सोम्यांक जायना, हें केल्यार सोम्यांक जायना, हें सोम्यांक मानवना म्हण आमकां कळीत आसा थोडें वय मू. कळीत आसून आमी करतना तें कितें जाता तें पाताक जाता. पूण थोडीं पत्कां ह्या चुकी कळीत नासतना जातात की जायनात धाकल्या खातीर हांव सांगता. आतां हांव देवाचें उतर दिता वय मू. आतां तुमी कितें चिंतात ओ ब्रदर आतां देवाचें उतर दिता आसा म्हणून. पूण उतरां उलयतना उतरांत लेगून हांव चुकोवन पडटां की पडना. आतां पडतें आसा पूण जाय म्हूण पडटां की ना. उलयतना अकस्मात येता देखून म्हाका तें बोगसाणें आसा. जाय म्हूण हांव उलयना, जाय म्हूण हांव चूक ती करिना.
पूण थोडी आमी कितें करता आमकां करेक्ट गोट्ट आसा 100% गोट्ट आसा हें हांवें पळोवंक नजो पळयल्यार तें सोम्याक मानवना हें बिजनेस हांवें घालूंक नजो हें घाल्यार सोम्याक मानवना ह्या ही एक जागो आसा एक सर्कल आसा त्या सर्कला भितर गेल्यार सोम्यांक तें पसंद ना कळीत आसून करता पळया तें पाताक जाता पूण आदांक आनी येवेक कितें केलें देवचारान कितें केलें तांकां पोसयलें पोटी मारन पोसयलें हें देवाक कळीत आसा एक पाटी आमकां संवसार कितें करता फसयता धर्म कितें करता फसयता फसोवन घेवन आमी करता हें देवाक कळीत आसा देखून आमकां परत्यान पळया तें मोल दिता सडोवण्याचें मोल दिता तें अमोलीक रगत दिता त्या रगतान तो तुका आनी म्हाका कितें करता सोडोवन हाडटा ह्या संवसारांत व्हडलीं व्हडलीं नांवां आसात वय मू रायांचीं नांवां आसात व्हडले व्हडले परा मनीस व्हडले व्हडले नांवां आसात खंयच्याय नांवा वरवीं तुका आनी म्हाका सुटका सोडोवन मेळ्ळा गी मेळो ना वय मू एका जाग्यार तेग बसून आसले खंय कितले जाण तेग एकलो म्हणटात न्ही त्या जातीचो एकलो मुस्लिमांचो एकलो या लिंगायताचो एकलो आनी एकलो अशें तेग बसून आसले बसून आसतना मुस्लिमांचो पयलें उलयलो खंय आनी म्हळें खंय आमी मुस्लिमांचे भारी एकवटांत आसा आमचो एकवट कोणें मोडोवंक जायना आमच्या नांवांत तर एकवट आसा म्हज्या एकल्याच्या नांवांत 100 जाण आसात म्हणलें खंय ताणें एकल्याच्या नांवांत कितले जाण आसात विचारलें तुजें नांव कितें ताणें म्हणलें खंय नूर बादशाह ಎಷ್ಟು बादशाह तुमी आयकुनात गी नांवां नूर बादशाह नूर जहां नूर जिलानी म्हणून ताणें म्हणलें आमच्या नांवांतच 100 जाण आसा इतले एकवट म्हणून अशें म्हणटाना थंय आनी एकलो लिंगायत आसलो लिंगायताक इल्लेशें कालें जालें माथ्याक मारल्या बरी जालें ओ म्हज्या मुखार उलयता ताणें मागीर तुमचो काले एकवट तुज्या एका नांवांत कितले जाण आसात 100 जाण आसात तुज्या की चड म्हजे आसात म्हणलें खंय ताणें म्हणलें खंय म्हजें नांव नूरोंदय्या स्वामी म्हणून येवा स्वामी नूरोंदय्या स्वामी म्हणून तशें म्हणटाना आनी एकलो ब्राह्मणाचो आसलो ब्राह्मणाच्याक राग येयलो आनी दोगांनी सांगाता मेळोन ब्राह्मणाक म्हणलें खंय तुमी तूं कंजूस मारवाडी तुमी एकवटांत नांचनात तुमी एकवटांत नांचनात तुमी स्वार्थी लोक म्हणटाना ताणें म्हणलें खंय तुमचें घालें नूरा वंदू म्हजें नांव कितें जाणात गी अनंत कोटी पद्मनाभाचार म्हणून ಎಷ್ಟು ಕೋಟಿ मगळ भावना अनंत कोटी न्ही विश्वा कोटी असल्यार सोडवण आसाय ना सोडयलाय ना नूर जहां जावं दी नूर बादशाह जावं दी 1000 बादशाह जावं दी कांय फायद्याक एकल्याचें नांव मात्र फायद्याक पडचें जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून खरेंच सांगचें जाल्यार कशें फिल्मांत ते गुंडा पळया किडनॅप करतात सैतानान तशें तुका आनी म्हाका किडनॅप करून दवरिल्लें जेजू क्रिस्तान ताच्या अमलेक रगत दिवन आज तुका आनी म्हाका सोडून हाडलें सुटका दिली परत्यान त्या देवाच्या महिमेंत भितर सरचें भागीदार तुजें आनी म्हजें पोण मोगाळ बाबा भयण्यानो ते देवाचें नांव उचारची न्ही ताका महिमा दिवची तुमी जाणात अब्रामाच्या काळार एक परजा जावन आसली आतां आमी परजा गी न्हय कोण आमी देवाचे पूत आनी देवाचे धुव आमी गलातकारांक बरयलें 15:4 7वी ओळ ऐका गलेशियांचे 4:7 त्या रक्तान त्या सोम्याच्या बलिदानान तुका आनी म्हाका कसल्या संबंधांत हाडलां पळया गलेशियन 4:7 वाच तर तू ह्या फुडा गुलाम नाही बगार पूत कोण गुलाम कोण मै पळया परण्यासोल्याचो मध्यस्थ कोण मैजे आनी मैजेच्या काळार इस्रायल परजा गुलामपणांत आसली वय मू नव्या सोल्ल्याचो मध्यस्थ कोण स्वामी जेजू क्रिस्त आतां आमी गुलामपणांत आसा की पुता बरी आसा पळया मोगाळ भावा बडी खंय बदलावण पळया मैजेन गुलामपणांत दवरिल्लें पूण क्रिस्तान तुका आनी म्हाका सोडोवन हाडलें सुटका दिली मोगाळ भावा भयण्यानो कितें केलें आमकां सोडोवन हाडलें सुटका दिली पळया आदांव देवाचो पूत वैगी न्ही आदांव कितें म्हणलां बायबलांत आदांव देवाचो पूत म्हणलां देवान ताका संपूर्ण अधिकार दिल्लो आदांवक दिल्लो की दिवना वाडा आनी चडा संवसार भरा प्रत्वेच्या मनजादीचेर सुकण्यांचेर जीवदाळ्यांचेर अधिकार चलया म्हणून गी अधिकार दिल्लो की दिवना पूण कसो ताणें होगडायलो देवसारान ताका फसयलो आनी तो अधिकार कोणें करून घेतलो देवसाराच्या हातान घेतलो पूण परत्यान देव आतां तुका आनी म्हाका म्हणटा तुमी आतां फसोवन पडटले न्हय तुमकां आतां कोणेंय नाडूंक जायना
कोणीय तुमकां खाण व्हरूंक जायना कित्याक तुमी आतां गुलामपणांत नात तुमी आतां कोणा मदें आसात पुता मदें आसात मोगाळ भावणीनो पोरण्या सोल्ल्यांत पर्ज आनी देव म्हणटले नव्या सोल्ल्यांत बापाय आनी पूत म्हणटात तूं कोण तो कोण बापय तूं आमचो बापा सर्वांक मोगासो व्हडा मोगान परजेक पळेवचो बापय तो आमचो बापा सर्वांक मोगासो व्हडा मोगान परजेक पळयान गे कसलें दायज तुका आनी म्हाका कसलो भरवसो तुका आनी म्हाका कसलें इनाम तुका आनी म्हाका देवान दिलां आनी हें सगळें केलां ताच्या अमोलीक रक्ता वरवीं एपेस घराक बरयलें पत्रवस्वर 1:7 वळू ती कृपा आनी दया म्हणटा मोगाळ बाबा विशेष कृपा म्हणटा Ephesians chapter 1 verse 7 वाच क्रिस्ताच्या मरणावरवीं क्रिस्ताच्या मरणावरवीं आमच्या पातकांचे आमकां बोगसाणें मेळ्ळां आमकां सोडवून लाभल्या ह्या इतल्या उदंड मापान आमचेर वतल्या ती कृपा कितली वर्ती म्हूण हांव सांगू तुमी बँकाक गेलात की केदाळा म्हणी बँकाक वेता वय मू तुमचे कितले लाख थंय पयशे आसूं दी बँकाचो एक टायम आसा वय मू त्या टायमार मात्र ते तुका पयशे दितात चिंता 10 वरार बँकाचो कॅश आरेवचो टायम म्हूण चिंता 10 वरां पयले 9:30 गेल्यार इल्ले पयशे दी म्हळ्यार दितात ते तांच्या टायमार ते दितात आनी तांचो बंद करचो एक टायम आसा वय मू 4 वरां सांजे दनपरां 4 वरां उपरांत ती खंयचीं कामां करिना टायम जालो म्हणटात तुका लोन जायचे या कितें जायचे ते कितें म्हणटात टायम जालो फाल्यां या म्हणटात पूण तुमी बँकाकाराक सांगा तेंचो टायम जालो 4 वरार बँक बंद करचो टायम जालो म्हाका एक 10 लाख रुपये फिक्स डिपॉझीट करूंक आसा ते म्हणा तो 5 वरां रावता गी रावना इच्छ जावन आसा देवाची कृपा ही हाका म्हणचे कृपा तो फिक्स डिपॉझीट करूंक आसा म्हणल्यार 1 वार न्ही 2 इजी 10 तंत्रज्ञान कुल्लू म्हणटा तो आमकांय तशेंच मोगाळ बाबडीनो ही कृपा आसा पळय विशेष टायम जाला पत्के म्हणचे पैसा दिवन जाला जाल्यारय तुका बगसून ताणें भायर हाडला ही कृपा विशेष थरान म्हणटा आनी हें कोणेय दुसऱ्यान करूंक तें साध्य आसा गी म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इश्ट कर म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इश्ट खरो राखता म्हाका हर एक घडी लाभता म्हाका कृपा ताची राखता म्हाका हर एक घडी लाभता म्हाका ताजे तितलो बरो ताजे तितलो कृपेन आनी मोगान भरलो कोणी ना मोगाळ भाव भयणीनो विशेष कृपेन ताणें तुका आनी म्हाका त्या पत्कांतल्या भायर काडला आनी बरें जिवीत जियोंक बरें करूंक आतां तयार केलां की करूं ना आमकां कशें तयार केलां पळया हेब्रांक बरयलें पत्रवस्वर 12:24 वळ आबेलाच्या रक्ता प्रास चड मोला अदीक आनी उत्तम रक्ताशी तुमी धांवून आयल्यात म्हणटा देवाचें उतर Hebrews 12:24 वाच नव्या सोल्ल्याच्या मध्यस्थ जेजूशी आनी आबेलाच्या रक्ता प्रास अदीक अर्थाच्या शेणा इल्ल्या रक्ताशी तुमी आयल्यात दोगांचे रगत बोब मारता अबेलाचे रगत बोब मारले आनी सोम्याचे क्रिस्ताचे रगत बोब मारता मारिना स्पीकिंग ब्लड म्हणटा आमी दोगांचे रगत उलोवचें रगत अबेलाची गोमटी कातरिल्ली कांय ना न्हय ताका जिवेशी मारलो ताजें रगत बोब मारलें की मारूं ना कितें म्हणलें म्हाका नीत कर दी देवा म्हणटा एकल्याची नीत केल्ली अबेलान वय मो ताजे एकल्याची मात्र नीत मागता पूण सोम्या जेजू क्रिस्ताचे रगत बोब मारता ताजी नीत करूंक गी तुज्या आनी म्हज्या खातीर आमचे खातीर सगळ्या संवसाराच्या निती खातीर ते रगत बोब मारता मोगाळ बाबा भयण्यानो कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात मयचे देवा मुखार चुकोवन पडला की पडो ना चुकोवन पडला कित्याक कसो चुकोवन पडला तुमकां कळीत आसा गी तो कडपा लागीं उलय म्हळ्यार कडपाक कितें करतलो मारतलो कडपाक वचून मार म्हळ्यार तो कितें करतलो उलयतलो देवान सांगल्याक विरोधच करतलो केदाळारी म्हळ्यार जायत्या फावटी केला जेजू क्रिस्त एकलो मात्र 100% कितें देवान सांगला ते मात्र केल्लो मोगाळ भावा भयण्यानो 100% म्हळ्यार देवाची खुशी करच्या खातीर आपल्या कुडींतलो निमाणो रक्ताचो थेंबो एक ताणें वळयलो उरिल्ल्यांतलें रगत न्हय आसलें रगत न्हय निमाणे रक्ताचो थांबो आसा पळय तो एक ताणें कितें केलो वरयलो कोणाची खुशी करूंक बापाची खुशी करूंक मोगाळ भावा भयण्यानो आज आमी कोणी तुमकां मागण्याक वेतात रेतेरेक वेतात म्हण इल्लें सांगल्यारी दुखयल्यारी व्हड आमकां खंत आसा गी बेजाराय आसा गी कित्याक तुमी हांगा आयल्यात पण हाज्या परस वर्तो जागो आनी वर्त तें बलिदान कांय ना म्हणटा
संवसारांत भांगार आसा रुपें आसा मस्त मस्त मोलादीक वस्त आसा वय मू आसा की ना पूण तुका आनी म्हाका जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता परस मोलादीक खंयच आसूंक नजो आनी खंयच ना आसा गी म्हाका भांगार मोलादीक न्हय जायत्या संवसारांत आसा तें म्हाका मोलादीक न्हय तुका आनी म्हाका मोलादीक एकच मोगाळ बाबडीन हें तुका आनी म्हाका सुटका आनी सोडवण दिला पळया आज बापाक लागीं हाडला पळय ह्या अमोलीक रगत हाज्या परस वर्तें कांयच हेब्रांक बरयलें 15:3-5 वळयका थंयसरी म्हणटा म्हयजे एक साकर पूण क्रिस्त सर्गींच्या राज्याचो अधिकारी म्हणटा हिब्रू चॅप्टर 3:5 वाच 3-5 मोइजे देवाच्या घरांत एक विश्वासी साकरा बरें काम करतलो देवान फुडें सांगूंक आशिल्ल्या संदेशाक साक्ष दितलो पूण क्रिस्त पुता बरी देवाच्या घरचो विश्वासी अधिकारी पळया तुमी आतां कोर्टाक वेतात या खंय म्हणे आमची कामां जावं गव्हर्मेंट ऑफिसांनी आमी वेता वय मू तुमी पियोना लागीं वेतात सीदा अधिकाऱ्या लागीं वेतात कोणा लागीं वसाजी आमी कोर्टांत पियोना लागीं वेतात गी पियोनाक मेळटात गी या खंयच्या ऑफिसांक ऑफिस बायक मेळटात गी त्या शेकाक बॉसाक मेळटात हांगा म्हणटा म्हयजे ऑफिस बाय म्हयजे क्लार्क पूण जेजू कोण बॉस धनी सगळ्याचो सगळें ताच्या हातांत आसा ताच्या अंडर आसा कोणा लागीं वसाजी सेवका लागीं गे अधिकाऱ्या लागीं वसाची बॉसा लागीं वसाची धनिया लागीं वसाची मोगाळ बाबडीनो आमची कामां कुडले जातात की जायनात वेग्गी जातात की जायनात तुमी आतां कोणा लागीं आयल्यात सेवका लागीं आयल्यात की अधिकाऱ्या लागीं आसात अधिकार चलयतले सांगात आमी आसा मोगाळ बाबा भयणानो उर्ब आसा की ना संतोष आसा की ना खंत आसा गी बेजार आसा गी अधिकाऱ्या सांगत आसतना भिरांत आसा गी ना आतां कर्नाटकाचो DSP आसा IG आसा ताजे सांगता तूं आसल्यार तुका भिरांत आसा गी कितेंय जाल्यार कितें करता तो म्हजो फ्रेंड न्ही तो कितें करता तुका राखता की राखना जुवांवचे पयलें 15:4 देखून जुवांव म्हणटा आमी देवाचो मोग करचो तो मोग न्ही देवान तुजो आनी म्हजो मोग केला पळय तो खरो मोग म्हणटा मोग 1 John chapter 4:10 मोग हांतू आटापून आसा मोग हांतू आटापून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकांचे फारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयलेल्यान बेजार करिनाकात आतां आमचो मोग आमी म्हाका धर सांगता आमचो मोग केदाळा आज काही काम ना आज काही फंक्शन ना कोणी मोरो ना आज कोणाकी माती घालूंक ना या खंय वचोंक ना आनी खंय आमच्या धर्मांत काही काम ना जाल्यार न्ही आज पुरसोत आसा आज खंय या अळे मागण्याक या अळे रेतीरीक या आज या पळय हो देवाचो मोग न्हय म्हणटा हो देवाचो मोग आमी करता पळया पुरसोत आसल्या वेळार तो देवाचो मोग न्हय देव म्हणटा ताणें मोग केला पळया कसो मोग केला ताणें आपल्या एकल्याच पुताक सयत बाकी दवरनासतना मोगाळ भावा भयण्यानो हो खरो मोग म्हणटा देवाचो वय गी न्हय आनी देवान इतलो मोग तुका आनी म्हाका कित्याक केला जुवांवचें पयलें पत्र 3:5 आमी आयकोवया 1 John chapter 3:5 कित्याक मोग केला देवाची खुशी कितें आशा कितें पातकां कान उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात ताजे तें कसलेंच पाताक ना क्रिस्त कित्याक आयिल्लो पत्का आणकी हांव पत्कांत आसा जाल्यार सांगा आतां पुराणाची काडला न्ही काडून आतां ही रेतीर कित्याक पाद्र्या बांद दवरला सांगा म्हाका हांगा रेतीर कित्याक दवरला पळया तुमी आज 8 तावन 4 वरां पर्यंत बसतात वय मू 8 वरां हांगा पाव जाल्यार घरा 6 वरां सुटल्यात वय मू घरा पावतना परत्यान 6 जातात वय मू बरती 12 वरां हांगा बसल्या पाता करूंक अवकाश आसा गी पळया ही रेतीर कित्याक पत्कांक काण उडोवंक पत्कांचे संदर्भ चुकोवंक आमी संवसारांत आसल्यार आमी कितलें उलोवणें उलयता गी उलयना कितलें पळयता कितलें आतें पुरा उरलें गी उरोवना पळया उरलें गी उलोवना आतां स्त्रियांक तुमी आयकलां स्त्रियां विशयांत कितें म्हणटात महिळेयरो म्हणटात वय मू महिळेयरो म्हणटात तांकां मातेयरूय म्हणटात कितें म्हणटात मातेयरू कित्याक मातेयरू म्हणटात मातू जास्ती महिळेयरू ಒಟ್ಟಿಗೆ मातेयरू तुमी पळया ह्या दादल्यांक आनी स्त्रियांक हांवें कोणाकी वयर सकला करचें न्ही एक दाखलो दिवचो हे मौनेश्वरात खंय गेल्यार हे मौना बसवत हे उलयनान खंय गेल्यार चिंता आतां वॉकिंग करूंक आसा आज वॉकिंग करूंक आसा फाल्यां वॉकिंगाक वचोंक आसा म्हणा वो दादलो कोणा लागीं उलयना सांगाना कांय करिना एक बरमुडा घालो दुसरे दीस गेलो तो शिदा वाटेर चलून एकलोच स्त्रियांक वॉकिंग करूंक आसा म्हण चिंता सांजेर 4 वरां फोन लायिल्लें अळे गो फाल्यां येवंक आसा तुवें
अळे गो तू ये गो अळे तू ये गो 10-15 जाणां ಒಟ್ಟು गेली मात नाही मागे ड्रेस कोड साडयो घाली ज्याला साडीत पुरा नानी मॅक्सी गेले ज्याला मॅक्सीत पुरा जाणांनी चुडीदार घाली ज्याला पूर्ण चुडीदारच गेली वॉकिंग करताना आमच्याच घरा लागी आमच्या घरा मुखार 5 स्त्री आणि एक दादलो वॉकिंग करतात डेली सकाळी एक राऊंड संजेर एक राऊंड हांव केदाळारी पळयता 5 स्त्रियो सांगात येतात उलोवन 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 येता आनी वो एकलोच मावनेश्वरा ताका आनी हाका इतलें गॅप आसा तांच्या सांगता तो मेळना वो एकलोच आका केदाळारी विचारा कित्याक एकलोच म्हाका कोण पळयता पूण स्त्रियांक ध्यान आसता आमकां पुरो जाणी पळयतात म्हणून हें ध्यान आसा जे केदाळारी आमच्या दादल्यांचें ध्यान कितें म्हाका कोण पळयता एक पाटी आतां 1 वर वॉकिंगाचो टायम आल्यार ती 1 वरा भितर करेक्ट घरा पाटी येतात वो गेल्लो 10 वरां 11 वरां जाल्यार जालें चलते रावला एकलोच पाटी वसोंक ना विचारल्यार कोण आसात घरा वचून काले करूंक आसा म्हाका कोण पळयतात एंत चिंताप एंत आजी पुरा पथकां उरलीं उरोनात वॉकिंगाक गेल्यार 15-20 जाणां सांगाता म्हणून उलयजे कितले खबरो उलयजे तुजो गो आसा गी म्हजो गो आसा गी आं हें बरें आसा गी आज पथकां कान उडोवचे खातीर येतेर मोगाळ भावा भयण्यानो हें देवाचें उतर कित्याक पथकांचो संदर्भ चुकोवचे खातीर हें देवाचें उतर आज आमकां जायते संदर्भ चुकयले की चुकोवनात आमच्या दोळ्यांनी कानांनी हातांनी पांयांनी पळय आज कितलें आमकां चुकयलें ताणें ती पथकां खाण उडोवंक आयलो खंय पूण मुखार वास पथकां कान उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो ताचे सवें जियेतलो कोणून सुपाताक करिना पळया जेजू क्रिस्तान सुवार्ता प्रगट केल्ली कशी गे म्हळ्यार देव पवित्र देखून तुमी पवित्र जायचे वय देव भाग्यवंत देखून तुमी कित्याक तो पवित्र वय गे न्ही जेजू आतां हांव टाईट गट्टी 1 बाटली सोरो पिवं नाका टाईट जावन उबे रावन तुमी सोरो पिवंक नजो म्हणल्यार जाता गे तुमी मानतात गे ना वय पयलें कोणें सोडीची हांव ह्या पवित्रपणांत जाल्यार मात्र तुमकां तें पवित्रपणांत जिये म्हण हांवें सांगूंक हक्कदार आसा नाजाल्यार हांव हक्कदार ना देवा मुखार हांव पडकिरो जाता जें कितें तुमकां सोडूंक सांगता पळय पयलें कोणें सोडीची जेजू क्रिस्ता तें पाताक नातलें देखून तुमी पाताक आदारी नाकात म्हूण तो सांगोंक पावलो मोगाळ भावा भयण्यानो नाजाल्यार जाता गी जाल्यार तुमी आयकला न्ही गे आमी पाताक आदारल्यार पथकान पडल्यार आमचे खातीर एकलो आसा गी ना विनंती करूंक या मागोवंक आसा गी ना तुमी सर्कसाक गेलात गी केदाळा आतां आमच्या उडपींत लागला ते जम्बो सर्कस म्हणून खंयचो सर्कस जम्बो सर्कस या जम्बो आतां सर्कसाक तुमी गेल्यार वयल्या वयर पेंगटाक दोरी बांदून उडतात वय थंय तो हांगातावन हांगा उडतात उडनात सकला कितें आसता एक झाड बांदला वय तो चुकलो खंय पडटा झाडाक पडटा त्याच प्रमाणे पळया आमी तशें चुकोन पडटना सकला एक झाड आसा तें झाड कोण तो जेजू तो चुकोन पडटना तो धरता तो परतून सांबाळटा आनी परतून वयर वचोंक धाडटा पूण आतां सर्कसान तुमी पळयल्यार परत परत एकलो पडटा म्हणजे ताका ते सर्कसान दवरता ती हे पॉयंट परत बाय मिस्टेक कोण एकलो चुकोन पडता जाल्यार ताका सर्कसान घेतात परत परत वयर वयता सकला पडटा वयर वयता पडटा ताका दवरतात गी तशें आमी एक फावटी सर्कसांतून भायर जाता मागीर तशें जावनूच मुगाळ भाव भयण्यानो एक फावटी पडल्यार ओडना तो उखलिता तो सांबाळता कंप्लीट पडोवंक सर्कसांतून भायर जावंक कित्याक आयला जेजू तुज्यान म्हजी पथकां काण उडोवचे खातीर आनी कित्याक आयलो पळया जो आमचे पयलें पत्र वस्तर 4:14 विवळ सांगता 1 John chapter 4:14 कितें म्हणटा आयका जो हांव एक बरें उतार सांगता बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सोडवणदार कसो धाडलो ताका हाज्या पयलें फादर जेरीन तांणी एक देवाचें उतार आमकां दिला एक शिकोवन दिला हांवें एक 3 फावटी ती आयकला आनी आयकूंक आसा कित्याक म्हळ्यार जेजू तुका कोण गी म्हणून नांव कितें थोड्या फावटी हांवें ते अन्य थोडे भावार्थी लोक थोडे दुसऱ्या धर्म पंगडाचे देवाचे उतर आयकलां तेणी येसू अण्णा म्हणचें येसू नम्मा अण्णा म्हणटात येसू नम्मा अण्णा समान जायना म्हणून म्हाका भोगता न्ही जेजूक तुवें एक भावा रितीन पळयत की ना थोड्या सेवकांनी कन्नडांत देवाचे उतर दितले हांवें आयकलां येसू नम्मा अण्णा म्हणटात तुमकां सारकें लागता कितें कसो धाडुल्लो ताका बापान पाद्र्याबान एक शिकोवन दिला जेजू तुका संवसाराक तो कितेंय जावं दी धर्मांक तो कितेंय जावं दी तें तुका म्हाका पडून वचना तो तुका कोण खंयच्या रितीन ताजो स्विकार केलाय आनी सगळ्या पवित्र बायबलांत ते व्हडले सवाल मोगाळ भाव भयणीनो जेजून जायते फावटी विचारला वय हांव कोण गी म्हणून कितें म्हणला लोकांक एरेम्या म्हणलें जुवा म्हणलो मेल्ल्या मदें एकलो म्हणलें थोड्यांनी ताका देवसार म्हणलें थोड्यांनी सैतान म्हणलें थोड्यांनी बेलजेबल म्हणलें
थोड्यान मरयेचो पूत म्हटलें, थोड्यान जुजेचो पूत म्हटलें, थोड्यांनी तुजी भाव भयणी आमच्या सांगता तुवें आमच्या बरी म्हणलांगी म्हणून ना. पळय न्ही गी तो जेजू क्रिस्त कोणाक कितें कितें जावन आसलो आनी आतां ह्या संवसारान चालू आसा गी ना आसा. तुमी जेहोवा विटनेसाक तुमी पळया, तुमकां ती कोणी मेळ्ळां जाल्यार तो जेजू देव न्हय म्हणटात ती. कळटा तुमकां? हां, तांणी म्हणचें कितें गे म्हणल्यार तांचो एक बटी म्हाका एका भयणीन एक बूक दिल्लो. तो बूक हांवें वाचुल्लो. ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಸಾರಾಯಿ ಕುಡಿದಿದ್ದಾರೆ, ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಮದುವೆ ಮನೆಗೆ ಹೋಗಿದ್ದಾರೆ, ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಒಳ್ಳೆಯ ಬಟ್ಟೆಯನ್ನು ಹಾಕಿದ್ದಾರೆ, ನಾವು ಮದುವೆ ಮನೆಗೆ ಹೋಗಬಹುದು, ನಾವು ಸಾರಾಯಿ ಕುಡಿಯಬಹುದು, ನಾವು ಒಳ್ಳೆ ಒಳ್ಳೆ ಬಟ್ಟೆಗಳನ್ನು ಹಾಕಬಹುದು म्हणून जेहोवा विटनेसाच्या बुकांत हांवें वाचलें उतर तुमकां सांगता. कित्याक म्हळ्यार जेजूक आज कोणे कोणे कशें कशें जाय तशें समजून घेतलां की घेवना. आज कितले पंगडांत की त्या त्या मंडळी समजून घेतलां. देखून पाद्र्याबान तुका न्ही म्हाका एक देवाचें उतर दिलां, जेजू तुका कोण? तो देव गी, तो बाप गी, तो सोडवणदार गी, तो तुजो रक्षक गी, तोच तुका जिवीत गी. हें खात्री जाय जी तुका न्ही म्हाका आज रेतीर आयकतल्या मोगाळ भाव भयणानो. नाजाल्यार आमी हांगा चड तेंप उरची ना, जैती उरोना तशें आमी उरची ना. जेजूक तुका कशें जाय तशें चिंतल्यार तूं हांगा उरचो ना, हांव हांगा उरची ना. पूण पवित्रत्व तुका सडवणदार जावन तुवें स्विकार केला जाल्यार तुका न्ही म्हाका ह्या सभेंतले कोणेय काडूंक जायना, कोणेय ताजे तर विंगड करूंक जायना. असलो संबंध तुजो आनी म्हजो जाय जेजू थंय. हाज्या पयलीं फादर जिरी सांगला तो एक व्हडली बांय कितें जावन आसा, ती एक व्हडली बांय मोगाळ बाबरीनो, आनी बांयांचे सुत्तू कितें येतात, झरी वळटात, आनी तुवें काडल्या तितले ते झरी उणें जातात की चड जातात? चड जातात. जाणवाय म्हणलेली झर, गिन्यान म्हणलेली झर, बूद म्हणलेली झर, मोग म्हणलेली झर, कुरपा म्हणलेली झर, कितले झरी तूं ओडटाय काडताय तितलेच झरी ते कितें जातात? तसलो सडवणदार तो मोगाळ भावा भयणानो. देखून तुवें आनी हांवें कशें ताका स्विकार केलां. आज समाज ताका कशें स्विकार करता, संवसारान ताका कशें स्विकार केलें हें तुका आनी म्हाका गरजेचें न्ही. हांवें आनी तुवें आमी कशें ताका स्विकार केलां. सडवणदार कसो ताका धाडलो म्हणटा मोगाळ भाव भयणीनो. तुका आनी म्हाका सोडोवंक ताका धाडलो म्हणटा. तुजे आनी म्हजे खातीर ताका बलिदान जावन तयार केलो म्हणटा बापान. केलां गी करूं ना? तुजे आनी म्हजे खातीर. ताजे ते बाताक आसलें गी, तो चुकोवन पडला गी, ताजे खातीर रक्ताची गरज आसा गी ना. आमचे खातीर आमी म्हणटा न्ही, मोजे खातीर मोजे पासोत म्हजो जेजू कोरसार मेलो, पातका खातीर रगत वारून म्हाका ताणें. तो आमी दुबळीं जाल्यार आमकां ग्रेस्तकायेन भरचे खातीर तो म्हणटा. 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 8:9 आमी आयकुया. आमी दुबळीं पूण आमकां ग्रेस्तकायेन भरच्या पासत, आमकां ग्रेस्त करच्या पासत तो दुर्बळ जालो म्हणटा देवाचें उतर मोगाळ भाव भयणीनो. 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 8:9 आमी आयकुया. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तचें उदारपण तुमी जाणा. उदारपण कसलें म्हण आमी जाणा. तो ग्रेस्त तरी तुमच्या खातीर तो दुर्बळ जालो. कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी. आतां तुमी सांगा, जेजू ग्रेस्त म्हणटा पयशान तो ग्रेस्त गी, आस्त बदकान तो ग्रेस्त गी. जेजू कसल्यांत ग्रेस्त? ताज्या पवित्रपणांत तो ग्रेस्त मोगाळ भाव भयणीनो. जेजू कसो ग्रेस्त? ताज्या पवित्रपणांत तो ग्रेस्त. तुका आनी म्हाका ह्या पवित्रपणांत ग्रेस्त करच्या खातीर तो दुर्बळ जालो. म्हणल्यार एक पातकी म्हणचे ताका शिक्षा भोगली गी बघून ताणें. एका पातक्या बरी तो जालो कित्याक? ताज्या पवित्रपणांत तुका आनी म्हाका ताणें भरूंक आसलें. ताज्या पवित्रपणांत तुका आनी म्हाका ताणें एक करूंक आसलें. आतां आमी संवसारांत कितें कोणाक ग्रेस्त म्हणटा संवसारांत? आतां मुकेश अंबानी आसा, आनी कोण आसा टाटा आसा, बिर्ला आसा, आनी हांकां आमी कितें म्हणटा? ग्रेस्त म्हणटा. पूण देवाच्या दृश्टीन तांच्या परस चड दुर्बळ कोणी आसात गी ना. तुमी पळयलां जाल्यार ह्या संवसारांत ग्रेस्तांची लिस्ट आसता वय मू हर एका वर्सा आसता गे आसना. टॉप 10 कोण आसात म्हणून ती ग्रेस्तांची लिस्ट तुमी पळया. ह्या पोटी लिस्ट आयला. ह्या वर्सा 1 नंबरार आसलो ग्रेस्त मनीस, येवच्या वर्सा खंय वयता? 8 या 9 नंबरार वयता. आनी ह्या वर्सा 7 नंबरार आसलो मनीस, येवच्या वर्सा 2 या 1 येवंक शकता की सकाना. तशेंच हांवें काल ती लिस्ट पळयली. आतां टॉप रिचेस्ट एका 10 भितर मुकेश अंबानी इलो सकला आयला, ताज्या जाग्यार एक बायल मनीस आयला. पळया कशें वयर सकला जाता. पळया संवसारी ग्रेस्त काय वयर सकला जाता, पूण ही जेजू क्रिस्ताची ग्रेस्त काय पवित्रपण आमी आपणायता. पळया हें वयर सकल जाता गी, हें पवित्रपण सदां काल उरता. ही जाणवाय वो भावार्थी हें बरेंपण आमचें वयर सकल जाता गी. आतां कोणी आनेकल्यान म्हाका सकला घालून वयर वचोंक जाता गी? वसियत त्याच पवित्रपणान जीवन वसाचें वय मू. तुमी बरो एक बायबलान दाखलो आसा, एक आरिगार आसलो वय मू, पिडेस्त आरिगार.
तो कटल्यार न्हिदून आसता वर्सां कटल्यान तो न्हिदून असो आसता. जेजू एक पटी कितें म्हणटा त्या आरिगाराक, उठ ना तुजी पातकां तुका बक्षाली म्हणटा. पयलें कितें म्हणटा, तुजी पातकां तुका बक्षाली. आतां ताजी पातकां बक्षली म्हण ताका कळीत आसा, सोम्यांक कळीत आसा, संवसाराच्या लोकांक कळीत आसा की कळीत जावना. पळया, देव तुज्यान म्हणजे पातकां बक्षिताना आमकां मात्र तें कळीत जाता. आमच्या अंधस्कारांक लोकांक कळीत जाता की आतां जावंक पुरो हांव चुकोवन पडलां. तुमी कितें म्हणटात, ह्या एंड्रून एक कसलें पाताक केलां आनी खंडीत देव ताका बक्षिना म्हण तुमी चिंतात. म्हाका बक्षाणें दिल्लें तुमकां कळीत जाता की, या तुमकां बक्षिल्लें म्हाका कळटा की ना. जेजू ताका कितें म्हणटा, तुजी पातकां तुका बक्षाली म्हणटा. आतां ताका कळीत आसा, जेजू कळीत आसा. आतां हे सगळ्या संवसाराच्या लोकांक कळीत जायचे वय मू. लोकांक कळीत जावच्या खातीर तो कितें म्हणटा, आतां तुजी खाट घे आनी चल म्हणटा. आतां लोकांक कळ्ळें कळोना, सगळ्या संवसाराच्या लोकांक कळ्ळें. जेजून ताका बक्षिलें, ताजे पाताक काडलें आनी ताजी पिडा बरी जाली म्हण तो लोकांक दाखयशें करता. ही ताजी ग्रेस्त काय. तो तुका आनी म्हाका पयलें बक्षिता मात्र न्हय, सगळ्या संवसाराच्या लोकांक तो दाखयता. हाका हांवें बक्षिलां मात न्हय, हाका हांवें बरें केलां मात न्हय, त्या पवित्रपणाच्या ग्रेस्त काय ताका हांवें भागीदार केलाय म्हण तो दाखयता. आतां म्हाका तो दाखयता की दाखोवना तुमकां. हांव तुमच्या हांगा बसल्या त्या प्रास चड ओडपात की हांवच पावलून सांगल्या बरी. ताणें म्हाका बक्षिलां मात न्हय, आज लोकां मुखार तुमच्या मुखार म्हाका बक्षिलां म्हण तो दाखयता आसा की ना. पवित्र करून त्या पवित्रपणान भागीदार केला म्हण दाखयता की दाखयना. तुमकां तो दाखोवन आसा की ना. पळया, ही ताची ग्रेस्त काय मोगाळ बापडे. ही ग्रेस्त काय तुवें आनी हांवें आपणायची. ही संवसाराची ग्रेस्त काय आज आसतली पळय आसची ना. बायबल म्हणटा न्ही ताका पाकाटे पडटात खंय. कितें जाता, ती उबोवन वेता खंय, उबोवन वेता आज एक कडेन आनी एक कडेन. ती वळ परत्यान वाचबे पळय. आमकां ग्रेस्त त्या पवित्रपणान ग्रेस्त करच्या खातीर तो दुर्बळ जालो, ताका पातकी म्हणजे पैसा लाभले ताजेर. वाच. आमच्या सोम्य जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी जाणात. तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळ जालो, कित्याक ताजे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी. तो दुर्बळ जालो न्ही, ताजेर शिराप पडला म्हणलें, तो पातकी म्हणलें, खोटो म्हणलें, पुरा कित्याक आमकां त्या पवित्रपणांत हाडच्या पासत, देवा लागीं आमचो संबंद बरें करच्या पासत मोगाळ भाव भयण्यानो. देखून मुखार आमी आयकूया जो आमचें पयलें पत्र वचोर 3:8 वळ. आनी कित्याक आयलो जायत्या फावटी आमी आयकलां, फादर जेरीन आमकां सांगलां देवसाराच्या वायटाची कामां तो नाश करूंक आयलो म्हणटा. 1 John 3:8 आमी आयकूया. जो कोण पाताक करता तो देवसार असो, कित्याक देवसार सुरवेर तावन पातकी देवसाराची कामां नाश करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो. ओडली बाबा विजयान सांगलें न्ही गे, तो सरकार आसा गे. आतां सरकार आसा गी तो, कित्याक ना सांगा. ताज्या पातका वरवीं, गर्वा वरवीं, हांकारा वरवीं ताका लोटून कितें केलां, सकला घाला मोगाळ भावा भयण्यानो. पळया, आमी सकाळीं उठून एक आमी प्लॅन करता की करिना कले म्हणी एक येवजण घालता वय माझं तें वसाचें, हांगा वसाचें, तें करचें वय मू. तशें देवी तुजे म्हजे खातीर एक प्लॅन घालता हर एक दीस. म्हज्या पुताक जशें करीचें तें करीचें अशें. देव सारी तुजे आनी म्हजे खातीर हर एका दीस एक प्लॅन घालता खंय. कितें प्लॅन घालता तो, कितें प्लॅन घालता, हाज्या कुटुंबांत प्रॉब्लेम हाडिजे, काजारी जिवितांत प्रॉब्लेम हाडिजे, बायले लेगीत प्रॉब्लेम करीजे, सभेंत प्रॉब्लेम हाडिजे, शेजाऱ्या कडेन प्रॉब्लेम हाडिजे, हेंय तो प्लॅन करता. पूण जेन्ना तूं मागणें करताय पळय, मागण्यार आसताय पळय, देवचाराचें प्लॅन कितें जाता, मोडटा, फिनीश जाता. देवचार म्हणटा अरे कितलें प्लॅन केल्यार ह्यो मागता दिंबेर पडटा, हात वयर करता आनी म्हजे प्लॅन मोडून घालता न्ही गी म्हणून. अशेंच सुमार तेंप जाल्या उपरांत तो प्लॅन घालता, तूं मोडताय, तो प्लॅन घालता, तूं मोडताय निमाणें, तो तुका सोडून वेता काय, सोड आनी एकल्याक धरया. हे एंड्रूची खबर नाका म्हाका. हांवें कितलें प्लॅन केल्यार एंड्रू कितें करता, म्हजे प्लॅन कितें करता, मोड घालता, नाश करता, एंड्रूक सोडता आनी लोरीच्या मांग धरता म्हणटा. तूं अशें सोडसोडी हांसोवन आसतना ताका कांय करूंक जायना. इल्लो कोंबये बरी कुरवाणे कोंबये बरी कर, तिका सोडी हाका धरया म्हणटा. येयची तुजे लागीं चतूर जायची, जागृत जायची, इडे दिवं नजो. ताचें कामच तेंच. सुरवेर तांदूच ताणें केल्लें तितलेंच वय मू. पूण आमी देवाची भुरगीं जाल्यार तांदूच आयका. 10वी वळवास, तातूंत 10वी वळवास. देवाच्या भुरग्यां आनी देवसराच्या भुरग्यां मदें फरक सोदून काडूंक नियम हे. आतां पळय, दोगांची भुरगीं आहात हांगा. आमी आमच्या मदें आसा दोगांची भुरगीं आहात. देवाची आसात आनी कोणाची आसात, दोगांची भुरगीं आसात म्हणटा. हांव सांगना, कोण सांगता, देवचाराची भुरगीं आसात म्हणटा. आतां दोगांय आसात पूण सोदून काडयच. कशें सोदून काडचें, जो कोण नितीवंत वाटेन चलना आनी आपल्या भावांकी मोगान पळयना तो देवातावन जल्मल्लो न्हय. आतां तुमकां हे दाखलो दिता, एकलो राय आसा वय मू,
राय येता राय म्हणटाना कसो आसता बरें बंगार शिंगार ताजे वस्तूर माणकां मोतयां ताचो मुकुट आनी व्हडल्या सिंहासनार वचून बसला हांव राय म्हणटाना सांगची गरज आसा गी आं पाद्रेबानाच्या पयलीं एका शिकोवण्यान सांगलें न्ही गी आतां डॉंकी गाडाव आसा गाडवान आय एम ए डॉंकी म्हण बोट घालून खंयची गरज आसा आमकां पळयतना डॉंकी म्हण कळटा की कळना ह्या रायाक ताजे बायलें स्वभाव पळयतनाच आमकां तो राय म्हण कळटा की कळना त्याच प्रमाणे तूं देवाचो भुरगो वय जाल्यार तुका पळयल्लीं हेरां सांगतात की सांगनात हांव देवाचो भुरगो म्हण हांवें म्हाकाच सांगून घेवचें न्ही तुमी म्हाका सांगाचें ओ एंड्रू न्ही जाय की देवाचो भुरगो ताजें उलोवणें पळय ताजी साल पळय ताजे बसा पुटाप पळय ताजी जिणी पळय ताजें कशें आसा पळय कोणें म्हणाजी म्हाका हांवें तुमकां म्हणाजी तुमी कोणाक म्हणाजी आमकां ह्या प्रमाणे आतां संवसारान वळखाजी हो देवाचो भुरगो हें देवाचें भुरगें हें ताजी जिणी पळयतना कळटा ताजी साल पळयतना कळटा की कळना कळटा मोगळ बाबा भयण्यानो देखून देवाचीं भुरगीं आसात देवचाराचीं भुरगीं आसात पूण आमच्या साली वरवीं आमी सकळीत करता पळया धाकल्या खातीर थोड्यांनी उल येयल्यार पुरो तोंड उक्तें केल्यार पुरो कोणाचें म्हण कळटा ती कळना पळया आतां जावंक पुरो हांगा पूर आमी कोणाची देवाची आतां शिकोवन जावन 15 मिनटां पाद्रेब आमकां भायर सोडता वय मू त्या जाल्यार कळटा आमी कोणाची ह्या 15 मिनटांनी आमी कळटा आमी कोणाची म्हण हांगा आसल्या बरी भायर आसल्यार आमी कोणाची देवाची हर एका जाग्यार आमी आमकांच आमी शो करता आमी कोण म्हण आमकां पळयल्लीं सांगतात आमी वेचे जागे पळोवन आमकां पळयल्लीं सांगतात थोड्या मनशा भशेन तुमी आयकला न्ही की ना सायबा तूं आपयल्यार येना म्हाका गोत आसा ना तिका सांगल्यार ती येना म्हाका गोत आसा ती अशे प्रकार करना ती अशे प्रकार सांगता ती सांगनात आमची साल पळोवन आमचे उतरां पळोवन आमची जिणी पळोवन पूण आमी देवाच्या मोगान भरलांगी बरोवना आतां ताच्या मोगान हाडलांगी हाडूना नित्यवंतपणाची वाट दाखयलागी दाखोवना मांड आमी आयकूया 1 John chapter 4 verse 9 आमकां कित्याक देवान जेजून धाडलो ते जिवीत आपणावचे खातीर म्हणटा 1 John chapter 4 verse 9 वाच आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी धान देवान आपलो मोग आमचे ते उगडापो केलो आमी संवसाराचे नागरीक की सर्गींचे नागरीक आमी सर्गांचे नागरीक मोगाळ बाबडे एक फावटी पळया फॉरेनर्सांक टुराक येतात वय मू फॉरेनर्सांक पळयल्या तक्षण आमी कितें म्हणटा बाबा ही अमेरिकाची ही जपानची ही बारीक ग्रेस्त ही मोलादीक मस्त पुरो आसात म्हण आमी चिंता वय मू निजा की ती ग्रेस्त की आमी ग्रेस्त आमी कोणाक पळोवन त्या साऊथ आफ्रिकाच्यांक पळय बांच्या लेगीत भांगार चड आसा ही बारीक ग्रेस्त म्हण चिंता ती पुरो टोळ्ळू पडलू पुस्को आमी सगळ्या परस चड ग्रेस्त कित्याक म्हळ्यार आमी ह्या संवसाराचे नागरीक न्हय आमी त्या सर्गींचे नागरीक मोगाळ बाबडीनो आपणाक सकला घाली नाकात कोणा मुखार सीदा सांगा हांव राय आनी देव म्हजो बाप म्हणून कितें म्हणाजी हांव राय आनी सर्ग म्हजें घर म्हजो जागो देखून असलें जिवीत देवान तुका आनी म्हाका बसयलां बरें करया मान महिमा आनी शांती आमी आपणावया हेंच भाग देव तुका आनी आमकां हर एकल्यांक पाव करून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन